गोयकारांची सगळ्यात मोठी परब म्हळ्यार चवथ. भाद्रपद शुक्ल चतुर्दस म्हळ्यार चवथ. गोंयभर हजारांनी घरांनी शुक्रारा गणपती बसयल्यात, माटोळी सजल्या, गोडशांची ताटां भरल्यात, वाड्या वाड्यार फक्त आरतींचो सूर आनी माराणांचो गडगड. फक्त धार्मिक परब न्हय, तिका तितलेच व्हड सामाजिक म्हत्व आसा. काम वा वेवसायाच्या निमतान गावांतल्यान येऊन शारांत स्थायीक जाल्लो गोंयकार परत आपल्या मूळ घरा वता. वर्सांतल्यान एक फावट तरी सगळ्या इश्टांक आनी गांवच्या लोकांक मेळप जाता. सगळे एकठांय येतात. ब्युरो रिपोर्ट, रुरल.